भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Deuteronomy chapter 28 verse 6 आमकां ह्या सकाळी आमकां उतार म्हणटा की आशिर्वादीत तूं भितर सरतना आशिर्वादीत तूं भायर सरतना आशिर्वादीत तूं भितर सरतना आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. आज असले एक उतार दिल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी होगोळसया. कित्याक तो विस्वासी ताच्या भुरग्यांचे सदांच ताचे दयाळ दिश्ट लावन आसा. एक घडी आमची दोळ्यां आमी धांपया. प्रत्येक ताका आमी अर्घ दिवया. वाकण्या मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दितां. तुका आमी वाकणटां. तुका आमी दिनवासतां. तूं दयाळ तूं मोगाळ तूं काकुळटार जावन आसाय बापा. आमकां तूं राखून व्हरते हर एक दिसा तूं आमकां सांबाळून व्हरताय बापा. बापा तुज्या अगणीत मोगान तूं आमकां भरताय. तुजे विस्वासीपणा खातीर आमी तुका काळजांत अर्घ दितां वाकणटां आनी दिनवासतां. म्हज्या मोगाच्या न्हू दुसऱ्या तेसलोनिकराच्या पत्रांत 23:3 आयची 90 आनी 3 दिसाची बासोणी जावं आसा. 93 दिसाची बासोणी. आतां 93 दीस म्हणचे आमी एक बासोणी आयकला म्हणल्यार सगळो बूक बासोणेचो बूक. तुमीच जाणात. तुमीच ताका साक्षीदार. बायबलाचे उतार म्हाका मेळ्ळे म्हणल्यार केदां तुमच्या समस्येक फोन केल्या वेळार मेसेज केल्या वेळार वॉट्सॅपार वर्ड ऑफ गॉड 3-4 वर्ड ऑफ गॉड दिले. तुम्ही बरे करून वाचल्या. ते वाचता आसतना बायबल आनी थोडी उतरां मेळ्ळी ती वाचल्यात. वाचता तुमच्या समस्येंतावन तुमकां सुटका मेळ्ळा. तुमच्या समस्येंतावन तुमकां परिहार मेळ्ळा. म्हणल्यार एकस्य संवसारांत काम करता जावन आसा देवाची उतार. देवाची उतार आमचो भावार्थ वाडयता. देवाची उतार पातकां पश्चाताप करूंक शिकयता. देवाची उतार आमकां कुशालकाय दिता. देवाची उतार आमकां बरोवशेन भरता. देवाच्या उतरांत आमची पिडा बरी जाता. देवाच्या उतरांत आमची अस्कतकाय पयस वता. देवाच्या उतरांत आमकां बळ मेळटा. आमकां सकत मेळटा
आनी आमकां कृपा मेळटा. तर म्हज्या मोगाचें हे सकाळच्या बसोवणी म्हणटा आमी वाचता बसोवणी 93 दिसाची बसोवणी म्हणल्यार आमी हर एक दिसा बायबल वाचता आनी हो बायबल जावन आसा आमचे कडेन उलयता. बायबल जावन आसा आमचे कडेन उलयता. बायबल जावन आसा आमकां पातकातून पाटी हाडटा. बायबल जावन आसा आमकां सकत दिता, बळ दिता, कृपा दिता. मात्र न्ही जायना म्हणली वस्त जायशी करशिता. त्या खातीर आमी बायबलाचो मोग करूंक जाय, देवाच्या उतराचो मोग करूंक जाय. पळय जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 पळय. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 आपुरबान म्हणटा की वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो, वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासोवे आसलो, शब्द देवासोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो, शब्द देव जावन आसलो. आता पळया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 पळया. आणि शब्द मनीस आणि जालो, शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. आणि आमच्या मध्ये तो जियलो. शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये शब्द मनीस जावन आमच्या मध्ये जिवन आमचे उलयते आसा, आमच्या समस्येक पर्याय दिवनच आसा. पळया 2 Thessalonians चॅप्टर 3 वर्स 3 आमकां म्हणटा की आपुरबायन उतार देवाचें. पूण सोमी सदांच विस्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां राखतलो. परतून म्हणटा पळया पूण सोमी सदांच विस्वासी. पूण सोमी सदांच विश्वासी, सोमी सदांच विश्वासी. विश्वासी. आमकां जशवान म्हणटा की ताणें बसयल्ल्या बसोवण्या पैकी एकच एक बसोवणी आज फेल जावना, म्हळ्यार निस्वार्थ जावना. हर एक बसोवणी आमच्या जिवितांत पूर्ण जाला. हांगा म्हणटा की पूण सोमी सदांच विस्वासी, तो तुमकां बळ दितलो, तो तुमकां बळ दितलो, तो तुमकां बळ बळ दितलो. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां उतार देवाचें म्हणटा की आज थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नातलेल्यांक तो घटाय बोल दिता. नातलेल्यांक तो घटाय दिता. थकलेल्यांक सकत दिता, बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता. आज म्हणटा की पूण सोमी सदांच विस्वासी, तो तुमकां बळ दितालो, तुमकां बळ दितालो. आनी परतून म्हणटा की आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां राखतलो. खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां तो राखतलो. खोट्याच्या हाताक कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत खोटी साल, खोटी सोयो जायती आसात. म्हणजे काल हांवें मिसाचे वयर तुमकां सांगलें कित्याक म्हणल्यार आमी खोट्याच्या हातांत सुटका जोडूंक जाय. खोट्या संवयेंत, खोट्या वस्तूंत जेन्ना जे कितें तूं मागताय तें तुका देव प्रोवायड करता आनी देव तुका दिता. पळया 1 Thessalonians चॅप्टर 4 वर्स 3 पळया. 1 Thessalonians चॅप्टर 4 वर्स 3 एगडी पळया. तुम्ही भाग्यवंतपणान जियेचे, तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हणून देवाची खुशी, ही देवाची खुशी. 1 Thessalonians चॅप्टर 4 वर्स 7 पळया एगडी बरं. परतून आमकां देवाचें तर म्हणटा की देवान आमकां अनिष्कळपणान जियोंक देवान आमकां अनिष्कळपणाक जियोंक आपोवंक ना. देवान आमकां अनिष्कळपणाक जियोंक आपोवंक ना. पगार भाग्यवंतपणी जियोंक पगार आपयल्यात. भाग्यवानपणी जियोंक आपयला. मुखार देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपर्वा जो करता, कोण ह्या संगतीची बेपर्वा करता, तो मनशाची न्ही, मनशाची न्ही, पगार तुमकां पवित्र आत्मा पाठयतल्या, तुमकां पवित्र आत्मा पाठयतल्या देवाचीच बेपर्वा देवाची करता. बेपर्वा करता. म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां जण एकल्याक पवित्रपणां भाग्यवानपणां आपण दिला तर देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. जॉब चॅप्टर 5 वर्स 19 to 20 एगडेपणां जॉब चॅप्टर 5 वर्स 19 to 20. सो विघ्नांतलो तो म्हाका निवारतलो, सो विघ्नांतलो तो तुमकां निवारतलो आनी सातव्यांत वायट तुका लागचें ना, आनी सातव्यांत वायट तुका लागचें ना. वर्स 20 दुकळांत तूं मरणांतलो निवारतलो, दुकळांतलो तो तुका मरणांतलोय तो निवारतलो आनी झुजांत तलवारीच्या आघातांतलो, झुजाच्या तालवारीच्या आकांतांतलो तो तुका निवारतलो. पळया झुजांतल्या तालवारींतल्या आकांतांतलो आनी दुकोळांतलो आनी मरणांतलो तो तुका निवारतलो. आयची हर एक भासून इल्ली रिपीट करा, इल्ले वाचा. बऱ्या रितीन आमकां म्हणटा की जेन्ना वाचता आमी बाबार्थान गरजत हांगा म्हणटा की दुकोळांतलो तो तुका निवारता. फर्स्ट. सेकंड मरणांतलोय तो तुका निवारता. थर्ड म्हज्या मोगाचेर
झुजाच्या हर एका सत्तेत हांव तुका तो निवारता म्हणल्यार तुवें झुजची गरज ना. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की तूं झुजा नाका, तूं शांत राव, हांव झुजता, देव आमचे झुजता. विशय कितें म्हणल्यार आमकां जायते वेळ देवाचेर पातळी दवरूंक आमकां जायना. उरले कोणेय सांगलें उतराचेर पातळी दवरता. आतां एग्जाम्पल हांव तुका भायर व्हरता म्हणल्यार त्या व्यक्ती वाटो कितले रात दीस करसूंक तयार आसा आनी त्या व्यक्तीचेर पूर्ण भरोसो दवरता. तो वचूंक आनी मागीर फोन उखलिना, कॉल येना, मागीर आमी निराश जाता. म्हज्या मगचे न्हू आमकां वाट दाखोवचे देवा लागीं कितलो वेळ आमी बसता, कितली पातयणी दवरता. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू आज म्हजो आत्मो सोम्याच्या मोगाक ताण येवंक जाय, सोम्याच्या लागीं रावोंक जाय. आज परतून पळय उतार म्हणटा की जेरेमिया चॅप्टर 15:20 पळय. जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:15-20 पळय. हे परचे विरोध हांव तुका, हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत एक करतलो. पितूळची गट वणत करतलो. ह्या परचे मुखार हांव तुका पितूळची गट्ट वणत करता. पितूळ म्हणल्यार कळटा न्ही गे, पितूळची गट्ट वणत ती तुटोवंक जायना. कित्याक ह्या परजेच्या विरुद्ध हांव तुका पितूळची गट्ट वणत करता, खंयचीय तुका लागना. कोणें आनी कितें म्हणटा, आनी कितें म्हणटा, आनी कितें म्हणटा, दिश्ट म्हणटा, आनी कितें म्हणटा, खंयची लागना. कित्याक हांगा म्हणटा प्रॉमिस, हे देवाचें तर खरें. मनशाचें उतार न्हय म्हज्या मगचे, देवाचें उतार हे, देवाचें उतार. कितली घडीत ह्या दिसांनी म्हाका फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव कितले आयकते आसा, आयकते आसा, आयकते आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगजेन सुमार 40,000-50,000 लोक हे मागणे आयकते आसा. हर एक मॉर्निंग दनपारां म्हणून कितले लोकांचे कॉल्स आसा आनी खंय मागण्या वेल्ले हांव आयकून आसा. एक घडी पुरसत नासतना म्हणल्यार बरी हांव थोडे फावटी आयकते आसता. म्हणल्यार मागण्यांत जावं दी आनी खंय जावं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचो पावरतो देवा थंय कितलो आसा, आमचो पावरतो देवा थंय कितलो अखंड आसा. असर्या करच्या, आदार दिवच्या, आमच्या सांगाता रावच्या, ताचे उसारली उतरां आमच्या जिवितांत पूर्ण करच्या. ते देवा थंय आमी एक जावन आसावंगी, ते देवा थंय आमी बळवंत जावन आसावंगी, ताचे थंय आज चिपकोन आसावंगी. जर आमी ताचे थंय चिपकोन आसते वयस जाल्यार हे उतार आज मानून घेवंक जाय. जेरेमिया चॅप्टर 15:20 हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची गट वणत करतलो, गट वणत करतलो, गट वणत करतलो. खंयची पिडा, अनवरां, इरारां, बेजारी कितें येवं दी, ह्या परजेच्या विरुद्ध हांव तुका गट वणत करतलो. आज कामाच्या सोदण्यार आसल्यानू, प्रत्येक तरां ब्लड टेस्ट वेताल्यानू, प्रत्येक तरां घरान कश्ट समस्या, इराराय, बेजाराय, दुबळीकाय, आज रिणार आसल्यानू मात्र न्हय गे आज निरासपणान तुज्या पयणार ह्या कामाक भायर सरताना जण एकले हे उतार तुमच्या काळजां जागोवन दवरा. म्हणटा गी हे परचे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती तुजे विरुद्ध झुजताली पूण तुजे जैत व्हरची नात. ती तुजे झुजताली पूण तुजे जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखोंक आनी सोडोवंक हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर, तुका राखोंक आनी सोडोवंक देव तुज्या पक्षांत आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. एकडे आमचे दोळे धांपया, ह्या गायनांत भाग घेवया, ते देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो, जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो, तुझे विणे ना शांती ना बरवसो. जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो, तारो तू अज्ञासो कुवा सोडवणेसो.
आत्म्याचो तर तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो पातकी रस्ते तू चलयताय तू स्मसोरासा काकून ओतून वाटताय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तू चलयताय तू म्हजो राजा कृपा काकून ओतून वाटताय दैवीक जिवितान भरताय जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तर तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तर तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो कुंवर सोडवणेचो. हांव कोडयेळतावन उलयतां. हांव 2 साक्स सांगूंक आशेतां. पयली साक्स म्हज्या मांयक जोर कान दूख आनी तकली घुंवतली देखून आमी आस्पत्रेक गेल्या. डाक्टरान स्कॅनिंग काडूंक सांगलें. आमकां मस्त बें दिसलें. आमी ब्रदराक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें रिपीट करनंत आसल्या. मांयचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो देखून आमी धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दिता. आनी एक साक्स म्हज्या भयणीची. भयणीक मुतान इन्फेक्शन जावन पोटान दूख आनी ताप आसलो. आमी ब्रदराक पिटिशन घालें. तांणी देवाचें उतार दिलें. आमी सदांय रिपीट करनंत आसल्या. आतां भयण हुशार आसा देखून धन्य देवाक आमी काळजातावन अर्घ दिता. अर्घ तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आलेलुया आलेलुया आलेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक सडन लोवर एबडॉमिनांतय पेन येवंक स्टार्ट जाले. आमी टेस्ट करूंक डॉक्टरा कडेन वेतना स्कॅन करीचे म्हणलें. स्कॅनान तिका युट्रस सिस्ट आसा म्हणून कळ्ळें. ते सिस्ट मस्त व्हडले आसा तशें इमिडिएट सर्जरी जायचे म्हणलें. ते वेळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तिचे सर्जरी बऱ्या रितीन जावंक आनी तिचो बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक पिटिशन घालेलें. ते वेळा तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी मम्मी सदांय ते रिपीट करनासल्या. आतां म्हज्या मम्मीचें ऑपरेशन जालां. बायोप्सी रिपोर्टूय नॉर्मल आयला आनी ती बरी भलायकेंत आसा. हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दितां आनी आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचे विस्तार आशिर्वाद तांचेर देवय म्हूण मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. 5 बसोन्यो म्हज्या मोगाच्यान आमी जण एकली एवढ उसाऱ्या जुवा प्रमाणे शुभवार्तान आविस्वर 12 ओळी 6:6. रोमाकाराच्या पत्रांत आविस्वर 10 ओळी 11. तेसलोनिकाराच्या दुसऱ्या पत्रांत आविस्वर 3 ओळी 3. लुकांच्या शुभवर्तमानांत आविस्वर 11 ओळी 10. मातेव प्रमाणे शुभवर्तमानांत आविस्वर 21 ओळी 22. आमी जण एकली सांगात उसाऱ्या. John chapter 12 verse 46. हाव्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हातांत सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्या उक्तें जाता.
मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव UK तावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स, हांव नर्स जावन दुबयन काम करतना OET म्हणली एग्जाम मस्त पोटी बरयल्ली आनी म्हाका बरे अंक मेळोंक नातले. म्हज्या बायन ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयर लिंक दिले आनी हांव 3 फावटी मागणें आयकून आराधनांत भाग घेतालीं. अशें हांव एग्जाम दिली. म्हाका जेजून बऱ्यांतले बरे अंक दिवन पास केलें. देवाक सांग वर्गां. दुसरी साक्स, CBT म्हणली एग्जाम बांदूंक आसली आनी ती मस्त टफ आसली आनी हांवें पास जावचें धैर्यच नातलें. त्या दळा एग्जाम क्वेश्चन आन्सर करतना एक क्वेश्चनाक देवाक उलो मारून हांवें आन्सर केलें आनी एग्जाम हॉलांत तावन भायर येतना म्हजें रिजल्ट पास म्हूण आयलें. म्हाका मस्त खुशी जाली. देवाक जावं वर्गां. तिसरी साक्स, ब्रदर प्रकाशाची रेतीर लाईव्ह पळयचें आनी म्हाका ताका मेळचें म्हणून व्हड आशा आसली आनी ती देवान म्हाका फावो केली. आनी मार्च म्हयन्यांत हांवें रेतीर अटेंड केली आनी भुरगे सांगता ब्रदर प्रकाशाक मेळोन ब्रदर प्रकाशान भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागलें. इतलें व्हड बाग फावो केल्ल्या म्हज्या देवाक अर्गां. चवथी साक्स, हांव दुबय तावन UKक वयतना मस्त टेन्शन जातालें. देवान म्हाका बरें ट्रॅव्हल रूम फ्रेंड्स दिवन म्हाका सुसेगान दवरलां. जेजूक जावं वर्गां. म्हज्या जिवितांत देवान ल्हान व्हड मस्त आजापां केल्यांत. जेजूक जावं अर्गां आनी ओगळाप. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम आमचे खातीर मागल्याक आनी देव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव गॉडविन. हांव पुत्तूर तावन म्हाका देवान केल्ले उपकाराक अर्गां दिवन साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका 5th क्लासीन पब्लीक एग्जाम आसली. हांव एग्जामान बरें करून बरोवंक डिवायन मेर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सकाळीं आनी सांजे रिपीट करून आसलो. म्हाका देवान 91% मार्क काडूंक फावो केले. हांव धन्य देवाक काळजा तावन अर्गां आनी स्तुती करतां. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अशें मुखार जण एकली एगडे आमचे दोळे धांपया. माग्या आयच्या दिसा उतार म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो देव तुका राखता. मगाळा बापा, आज आमी तुजेले परत मागता. कोण ब्लड टेस्ट वेतात, कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणाची विजा येवचेर आसा, कोणी पासपोर्ट स्टॅम्पिंगाक दिला तो पासपोर्टाक वेट करते आसा. कितले लोक कामाच्या समस्यान आसा, सारको पाक दिवना, आज कश्टान आसात, कोणाक सारकें काम ना. आज कितली बाबडी विंगड समस्यान कश्ट ते आसा. हे जण एकल्या बाबणीची काकूत कर. तुज्या भुरग्यांचे दयादकय, तुज्या भुरग्यांची बिरमत, ल्हान भुरगीं पिड्यान आसात, शेड खोंकली ताप जेजू जावं फ्रॉ विंगड पिड्यान आसात, ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर आशिर्वादीत कर जेजू. तरणाट्याचो फुडार नंदन कर जेजू. आमच्या तरणाट्या तुझ्या पवित्रात्म्यान भर जेजू. आमच्या तरणाट्या वायटाचो निवार जेजू. आमच्या तरणाट्याचो फुडार आशिर्वादीत कर जेजू. जेजू तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या दैवी शक्त्यान, तुझ्या दैवी पदव्यान भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरात देवाक अर्घा दिवया आमी. हर एक दिसा ह्या ब्रेसरा प्रत्येक तरात म्हज्या मोगाच्यान इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स प्रेयर आसा. दयाकर म्हज्या मोगाच्यान 12:30 सक्रामेंत दवरता. 6 पर्यंत कावन्सिलींग आनी सक्रामेंतचें आराधन आसा. 6:30 7 मे 7 सावन 9 पर्यंत इन्नर हिलींग मागणें. ते आमचे काळजाचे गायपे कोणच्या खातीर आनी सुटक्या खातीर कुटुंबाच्या बंदपासून सुटका मेळची तर माग्या. त्या खातीर कोणाक वेळ आसा येया. तशेंच आमचे इंस्टाग्राम पेज सांगा. दयाकरून एका फॉलो करा. तुमच्या भुरग्यांक सांगा फॉलो करा. एक ल्हानशे व्हिडिओ आसता 1 मिनटाची, पळया आनी हेरांकी धाडा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I would like to give testimonies for the favors received by me and would like to seek apologies for delay in giving them. My first testimony. Last month we had identified a work-related issue and was worried how the seniors would acknowledge the same. However, by praying the word of God given by Brother Prakash and team,
We were able to present the issue to the seniors in good manner, and the seniors acknowledged the issue in very well manner. My second testimony: last month I had two presentations to be done in front of the foreign delegates at workplace, and by praying the word of God given by Brother Prakash, I was able to give a presentation in an excellent manner and received appreciation for the same. My third testimony: there is a person in our workplace who always keeps on saying false things about me, but by praying the word of God, that person has now changed and has understood her mistake and is trying to improve. I thank you, Lord, for all the favors which has granted to me, and I would like to say thank you to Brother Prakash and his team for spreading the word of God among us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव सिल्विया डिमेलो नवी मुंबयतावन उलयतां. हांव आमची 2 टेक्स्ट मनी दिवंक आशेतां. पयली टेक्स्ट मनी जावन आसा आमकां कोवीड टायमान आमचें बिझनेस चलनासलें. ते दाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केल्लें. ते दाळा आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन कीर्तन 121 मेळ्ळें. तें आमी केदाळारी रिपीट करते आसल्यां आमकां बरें बिझनेस फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. दुसरी टेक्स्ट मनी जावन आसा आमी साबार वर्सां जावन भाड्याच्या घरान वस्ती करनासल्या. आमी एक नवें घरकान्न घेवन वेताना आमकां साबार अडखळी येतले. ते दाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केल्लें. ते दाळा आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन कीर्तन अध्याय 2 वाक्य 8, फिलिपिकारांक अध्याय 4 वाक्य 13, धर्मदूत अध्याय 16 वाक्य 30 रोमाकारांक अध्याय 10 वाक्य 13, धर्मदूत अध्याय 4 वाक्य 12 जावन ते आमकां मेळ्ळें. ते आमी केदाळारी रिपीट करते आसल्यां आतां आमकां एक नवें घर फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव भोगसाणे मागतां. आनी आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचे मिसांव काम मुंदारून व्हरूंक आमी जेजू लागीं सदांच मागता. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 ಪ್ರೈಸ್ ಲಾರ್ಡ್. ಆಯ್ತು ಸಹಿತ माझ्या जिवितानं वरती कामाक लागून देवाक अर्गां दिवंक आशेता. जे येता 1.5 वर्सां पांटितान हांव एक गव्हर्मेंट ऑफिसांत कामाक लागून मस्त ट्राय करनासलेलो आनी हांवें पिटिशन बी केलेलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव मागून आसलेलो, दिसान दीस मागून आसलेलो आनी देवाक हांव अर्गां दितां की देवान म्हाका तें काम बसयलें. हांव देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक खूब आनी खूब देव बरें करूं म्हणटा. कांयच नासलो, कश्टांत आसलेलो, अति कमी पगारांत हांव वावर करनासलो. देवान म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसांत म्हाका काम लायलें. हांव विश्वास मुखार बी म्हाका देव परमनंट करतलो. देवाचे धाराळ आशिर्वाद सर्वांचेर सर मागण्या जमात्यांचेर मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हजें नांव सायमन. हांव अबुधाबी कंपनीन काम करतां. हांव म्हज्यो 2 साक्स दिवंक आशेतां आनी साक्स दिवंक लेट केला देखून हांव भोगसाणे मागतां. हांव काम करतां थंय सदांच हांव युरीन पास करतना जायतो त्रास आनी दूख जाताली. केन्ना केन्ना नॉर्मल टायम पासून दूख जाताली. उपरांत हांवें डॉक्टर लागीं दाखयलें आनी डॉक्टरान म्हाका टेस्ट करूंक लायली. टेस्ट केल्या उपरांत सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. डॉक्टरान मेडिसीन दिल्ली पूण ती घेवन म्हाका दूख उणी जाली ना. मागीर म्हाज्या घरकान्नीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल म्हूण सांगलें. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीं आनी दनपारां सदांच आयकोन आसलो. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. जेरेमिया 17:14
आनी जेरिमिया 33:4 तें हांव सदांच रिपीट करीत आसलो. आतां म्हाका कंप्लीट बरें आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो 9 वर्साचो चेडो, ताका डिसेंबर म्हयन्यान 3 दीस जायतो जोर येतालो. डॉक्टराचें मेडिसीन केल्या उपरांतूय ताचो जोर कांय उणो जालो ना. मागीर म्हाज्या घरकान्नीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. ब्रदरान रोखडेंच वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें आमी सदांच म्हणटाले हांव. परतून घरकान्नीन ताका डॉक्टर लागीं व्हेलो आनी ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले आनी 2 दिसांनी ताका बरें दिसलें आनी ताचो जोर कंप्लीट गेलो. तशेंच म्हज्या जिवितांत जायतीं ल्हान व्हड वचोऱ्या केल्ल्या म्हज्या दोनया देवाक हांव आर्गां दितां. वखाणली तुका, दिनवास तुका. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.